Personally, you have come to Bogmalo area. You have gone to a house for inspection also. What are your findings and what is that you want to say? सी, पयले सुवातेर हांवें एक व्हिडियो पळयलो and it happen to be in Bogmalo की हांगा फ्लडींग जालां आनी ते व्हिडियोनूय दाखयता की तांच्या टॉयलेटान, कोमोडांच्यान उदक येता. Then that is something very serious. So आमी आयले हांगा चॅक करपाक. आमचे बरोबर आमचो एक्स जिल्हा मेंबर, एक्स सरपंच बाब गोपी आसा. दोगूय आयले आमी पळोवपाक हें आनी we met the families ज्यो हांगा आसा, अफेक्टेड फॅमिलीज. नाव जेन्ना आमी इन्स्पेक्ट केलें, when there is heavy rains, सगळें उदक सकयल येता. नाव फ्यू इयर्स बॅक हें उदक सगळें व्हांवून वेतालें. We can see that they have traced out the drainage, but what has happened is some open स्पेसान कितें कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा. Now that has blocked the natural flow of the rain water, the drainage, आनी तें सगळें उदक आतां हांगा भरलां. Now there are two things to that. One is it has become very slippery, it has become flooded. People are finding difficult तातूंतल्यान चलपाक. बायल मनशां आसा, चेडवां आसा, भुरगीं आसा, इश्कोलाक कॉलेजीक वेता. दुसरें म्हळ्यार हांगा उदक सगळें आतां फ्लडीड, स्टॅग्नंट वॉटर जाल्लें आसा and that is giving rise to dengue. So we have this boy who had already been affected by dengue. So we will be taking up the matter with the concerned authorities, including health services, for taking measures against dengue or spread of dengue. And I will be talking to the administration. We have to find a permanent solution and temporary solution उपकारना. And next time I want to tell administration, अशें कितें बांदतात, just out of to create some vote bank or pleasing this, we should avoid. Then we end up with this problem. We have to have a vision, long term planning. So we will speak to the concerned authorities how to find a solution. Two, three solutions we have found out. ते आमच्या तांच्या फुडल्यान दवरतले आनी तांचे कडेन जर बेटर सोल्युशन आसा, then we will adopt that solution. Captain, we hear that you already spoken to the South Goa collector about the issue. Is that correct? Yeah, today morning I personally spoke to South Goa collector आनी ताका सांगलें, हांव जाणा अख्ख्या गोंयभर there is a deluge, I will say. Flooding जाला, सगळ्याक लोकांक खूब अफेक्ट जाल्लो आसा. खंय लँडस्लायड जाल्ली आसा, फोंड्या लँडस्लायड जाल्ली आसा, खंय घरां कोसळलीं, दुर्गां कोसळलीं. So he immediately swung into action. Then the additional collector got in touch with me आणि their respective deputy collectors and mamlatdar in each taluka are on the job आणि तांणी सांगला खंय कितें एसिस्टन्स जाय, they are there to provide the assistance. So तांकां आमी डिस्टर्ब करूंक सोदिनाशिल्ले. They must be on the job. तो आमी स्वता हांगा आयले to see and also to appreciate, बाबा हें असले problem, how can we help. हें दुसऱ्याय कडेन जालां आसतलें. सो अशें करून we will tell the people, have patience, let's try and find a solution. राव रे. गोपी बाबा, आयज हांगा साऊथ गोवाचे एमपी आयिल्ले आसा आनी तूं एक बोगमाळोचो फॉर्मर जिल्हा पंच मेंबर आसा. कितें सांगूंक सोदता सर आयज सिट्युएशनाचेर? आयज आमचे बाब ज्योती म्हणटा तेंच्या घराक उदक गेलें. तेजे सायडीक आहा तेंच्याय घराक उदक गेलें. जायतोसो टायम हो इशू तांकां वर्सान वर्स हो फेस करपाक पडटा. सो घरां उदक येयलें म्हणटकीर तांकां प्रॉब्लम, उदक न्हिदपाक बिदपाक सगळें, तांकां जेवपाक खावपाक जाय तशें. रातीचे कोणा कोणा फोन करीत आसता ते आनी आमकां मातशें हेल्प करा. सो आमी उठोन धांवोन येता हेल्प करपाक, पूण येयले जाल्यार उदकाक हांगा कितें करपाक जाता? कोणाच्यान कांय करूंक जायना, कित्याक पावस इतलो जाल्लो आसा. पूण प्रॉब्लम कितें, जेन्ना पंचायतीन जे डेव्हलपमेंट करता आसतना ओपन स्पेस भाटकारान सोडलेले आसतना तेंच्यांनी डेव्हलपमेंट सारकी करूं ना. जी आतां पंचायत आहा तेंच्यांनी की तांकां हांवें लास्ट टायम म्हाजी जायती कंप्लेन हांवें केल्ली तांकां. हांवूय सरपंच आशिल्लो, हांवूय अशें न्हू तेजेर एगेन्स्ट उलयता. पंच आहा या सरपंच आहा या आनी कोण आहा, तेंचे एगेन्स्ट उलयना. हें डेव्हलपमेंट करपा आयलें जाल्यार बाय प्लॅनिंग करपा जाय. तेंच्यांनी कांय हेजेर एकूय स्टेप घेवना. सो पयलू सद्या हांव म्हणटालो की तेंच्यांनी तो एक टेनीस कोर्ट म्हणून ग्रावंड कसो करून दवरलेला, तेजी तेंच्यांनी बरी हायट 3 मिटर इतली उंच स्टेज अशी करून दवरलेली आहा. हें उदक जें आसा ट्रेडिशनल येता तें हांगसरल्यान एका वे आशिल्लो, सारको हो व्हाळ आशिल्लो. व्हाळांतल्यान उदक हें डायरेक्ट नेवी वयतालें, direct navy to airport to आसे ते सायडीच्यान दर्या चिखली वयतालें. सो सगळे वाटेच्यान एका वे आसा सिस्टम. जेन्ना पंचायतीन डेव्हलपमेंट करता आसतना सिस्टम दवरूं ना ती उदक वयपाची, वे वरपाची, जाल्यार बुट्टी येतलीच न्हू. हें सहजीक आहा. सो पंचायतान हेजेर पळोवपा जाय न्हू बाबा, हे कोण बुडटा कितें जाता जाल्यार व्हिडियो केला तेणें, व्हिडियो करून घातल्यार देखून तो रोकडो कितें जाता म्हळ्यार आपणें कितें करूं ना डेव्हलपमेंट म्हणून सरपंच म्हणटा. सरपंचान डेव्हलपमेंट केलें जाल्यार हें अशें जावपाचें न्हू न्हू जर प्लॅनिंगाचें केलें जाल्यार. सो हांव म्हणटा, आतां कॅप्टन बाबूय आमचे येयल्ले आसा, सो तेजे अंडरूय जाय तशे स्कीम आसा, ते स्किमी थ्रू जर एक बरो नाला बिला एक बरो डीप मारून जर हेजो सोल्युशन काडटलो जाल्यार तेंच्यान सॉल्व करपा जाता. सो इंजिनियरींग थ्रू तेणें हें करून, हें काम करून तांकां दिवचें अशी म्हाजी हें मागणी आहा कॅप्टन साहेबा कडेन. देव बरें करूं. कितें करपा आनी आमी हय, उदक तुमी आतां पळय हें घालता म्हणटा पळय, एक सायड घालता कारण जालें आमी आमच्या एरियेक उदक चड ओवरफ्लो जालें. उदक सारकें नेवी घालया न्हू. ना, थंय उदक वचना, थंय सगळें बुडलां, भायर जालां. ते जेसीबी घेवन फुडें मातशें सकयल घालपा पडटलें, ओपन स्पेस न्हू ती. थंय कोणाली घर ना. पावसाचे वस्तू चड येवपाना, हें सगळो वयलो लोट येता. पावस आतां 24 वरां हें येता केलां. तें. हें बांदून तितून पाणी ना, ते प्लॅनिंग करता. फक्त कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय. आतां पळया पंचायतीन कितें उलयल्यार मागीर आमी सगळेच म्हणटा ते आनी कांय ना. ऑलरेडी आहा न्हू वाड असो. वयलो आतां आंब्या कडल्यान, तेच्या आंब्या कडल्यान चोर आशिल्ली, आतां आंबो आसा आज चोर आसा, गार्डन भरला पळय. हांगासरलें उदक. हांगच्यान कांय ना रे बाबा, हांगच्यान कांय करूंक जायना वा. ना ना. ते मनशान हाडून कितें आमी उपाय काडचो पडलो. हे पावस तुमी कसोय रावचो पडलो. हो पावस काडचो पडलो न्ही आमकां आतां. हांव पळयतालो आनी- त्या सायडीनच्यान. पूण आतां बाकी जाय कारण मातशें पालकरा कडेन कडेन हेंच्यांनी हें करपा जाय सगळ्यांनी. आतां आमकां सगळ्यांची ती सिग्नेचर. लोकल पंच आसा न्हू, तो आपणाचें कितें करता ते एनओसी भाटकारा कडसून घेवन करता न्हू. गॉर्बेजी ग्रीन एरिया ही सगळी, ते तेंच्यांनी हें बांदलां पळय. हें कितें आतां हें आहा? ही ग्रीन रस्तो दवरला बेश्टो. हय, आनी आतां हें बांदलां, कितें म्हणटा वॉल, वॉल बांदले तेंच्यांनी आनी दवरल्या वॉल बांदून.